सुरुवातेगीर घेऊया A11 पेज नंबर 5. देवा तूं आमचो ओरो, तुका बसूंक मोदूक येता. देवा तूं आमचो शेवो, जिवीत तुका भेटोवन दिता. देवा तूं आमचो ओरो, तुका बसूंक मोदूक येता. देवा तूं आमचो शेवो, जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापा पुताक आत्म्या, वंदन मोहिमा सासना. बापा पुताक आत्म्या, वंदन मोहिमा सासना. सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसचो. तुका देव बरो दीस. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, जायते जेजूक पाटलाव करपी जेजूक सोडून वेतात आनी जेजू आपल्या मोगाच्या आपोसलांक विचारता, तुमी वचूंक सोदतात? आनी ते ताका म्हणटात, आमी खंय वेतेले हांव सोमया, तुजे लागीं हा सासणीक जिविताची उतरां. आज म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं घोडे जेजून विचारलेले आवगोळायो ताच्यो शिकोवण्यो पाळपाक आमकां जाता तेन्ना तुय म्हज्यो शिकोवण्यो सोडून दिवंक सोदताय? कितें म्हणटलो आसलो काय हांव? कितें म्हणटलें आसलें काय तूं? हें मनान दवरुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून आमी जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसत मागीर सदांच सांगपार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणानो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर, काकलूत कोर, काकलूत कोर, काकलूत कोर. आज साद्या काळाचो 21वो आयतार. देवाक दिनवासुया, देवाची तुस्त गावया आनी म्हणुया, मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सद पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या तर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोमिया देवा, देवाची शरीर, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर.
आमेन. प्रार्थुया गोन्साल्वीस कुटुंब बरी भलायकी मागून हे मिसाचें बलिदान भेटयता. तांच्या इंतेसावान ह्या मिसांत वांटो घेवया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समोरतात, घोडे लग्नाचो दीस मनयतात, तांचे पसत मागुया. दुयेंत आसलोल्या पसत किरीत भशेन मागुया. जायत्या जाणांनी आपल्या पसत मागूंक लायलां. ह्या मिसाचे भेटेंतल्यान तांकां देवाक उबारुया. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स हे कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात. तांकां देवाची घोटाय मागुया. पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिनांत रावतेल्या सगल्या बसत किरीत भशेन मागुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांक एका मोनाची आनी एका काळजाची तूं करताय. जे तूं आमकां फॉर्मायताय ताचो मोग करूंक आनी जे तूं आमकां बासायताय ताची आशा धरूंक बोलेपणान आमकां फावो कर. आनी ह्या अतीर संवसारांत सर्गीच्या सद्दां तोखतल्या सुखांचेर आमची काळजां तीर करून दवर. हें आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जोसूच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी जोसून इस्रायलाच्या सगळ्या कुळांक सिके गांवांत एकठांय केली. उपरांत ताणें जाणट्यांक, फुडाऱ्यांक, नितीदारांक आनी इस्रायलाचे धर्मशास्त्र्यांक आपयले आनी ते देवा मुखार आयले. तेन्ना जोसून सगळे पोरचेक म्हणलें, सर्वेस्पराची सेवा करूंक तुमी तयार नात जाल्यार कोणाची करतल्यार तें आयजूच विचून काडात. नदीचे पोलतोडी तुमच्या पुर्वजांनी सेवा केल्ली त्या देवाची वो तुमच्या आतां जियेतात त्या देशांतल्या अमोरितानाच्या देवाची. पूण हांव आनी म्हजें कुटूंब सर्वेस्पराची सेवा करतले. पोरचेन जबाब दिलो, सर्वेस्पराक सोडून दुसऱ्या देवाची सेवा करून आमच्या मनान नाच. कित्याक सर्वेस्परा आमच्या देवानूच आमकां आनी आमच्या पुर्वजांक इजिप्ताच्या देशांतली गुलामपणाच्या घरांतली भायर काडली आनी आमच्या दोळ्या मुखार व्हडलीं अजापां केलीं. आनी आमी चलतल्यांव ते सगळे वाटेर आनी आमी वेगवेगळ्या लोकांक मदल्यान वेताना आमकां सांबाळली. देखून आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले, कित्याक तो आमचो देव. देवाचें उतर हे. देवाचे वरपकार. हे आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळे एकदां म्हणुया, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सगळ्या वेळा सर्वेस्पराक दिनवासतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओठांचेर आसतली. सर्वेस्परा सवे म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. सर्वेस्पराचे दोळे बऱ्या मनशांचेर आसात, तांच्या मागण्याची बोब तांच्या कानार पावता. सर्वेस्पर खोट्या मनशांक पाट वळटा, प्रितुमे वेलो तांचो उगडास नाच करता. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बरी मनशां उलो मारतात, सर्वेस्पर तांचें आयकता आनी सगळ्या आकांतांतलीं तांकां निवारता. जांचें काळीज दुखवलां कोंतवलां तांचेर चडशीं सर्वेस्पर आसाच. जांचें मन कोलवळटा वळवळटा तांचेर सर्वेस्पर हात ओडटा. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पर कितलो मोवाळ गोड. बऱ्या मनशांक उपर्दे कोश्ट बारी
ओडचितात, पूण त्या सगळ्यांतलो सर्वेस्पोर ताका निवाळता. सगळीं ताची हाडां राखता, एक पर्यान तो मोडूंक दिवचो ना. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. खोट्या मनशाक वायटांतल्या मरण येता, बऱ्या मनशांक चलता तांकां खास्त पडटली. आमच्या सेवकांच्या आत्म्याक सर्वेस्पोर तारण दिता, तांच्या गोपान आसरो सोदतेल्यांक तो कधीच खास लावचो ना. जबाब, चाकून घेयात आनी पळयात, सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गोड. भाग्योन पावलून एफेसकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, क्रिस्ताक मान दिवचे खातीर एकामेकाक खालती रावात. बायलो सोम्या कश्यो आपल्या घोवांक खालत्यो जावंक जाय, कित्याक जसो क्रिस्त कुडीचो मुणगो पवित्र सभेचो सुरवणदार आनी मस्तक, तसोच घोव आपले बायलेचें मस्तक. आनी जशी पवित्र सभा क्रिस्ताक खालती जावंक आसा, तश्यो बायलो आपल्या घोवांक संगतान खालत्यो जावंक जाय. पतीनो, क्रिस्तान पवित्र सभेचो मोग केलो आनी तिचे खातीर आपलोच जीव दिलो. तशेंच तुमी तुमच्या पत्नीचो मोग करात. ताका पवित्र करूंक उदकाचें स्नान दिवन आनी सोप उचारून ताणें तिका नितळ निर्मळ केली. आपणा मुखार मोहिमेन पडसोलीत खोत वो मिरी नासलोली वो असलें कितेंच नासतना, पूण पवित्र आनी निश्कळोंक तिका करूंक दवरचे खातीर ताणें अशें केलें. हेच परी आपलो मोग करतात तसो पत्नी आपल्या पत्नीचो मोग करूंक जाय. आपले पत्नीचो मोग करता तो आपलोच मोग करता. खंयचोच मनीस आपल्या कुडीचो द्वेस करिना, पूण ती पोसता आनी तिचो बरो परामर्श करता. क्रिस्तूय पवित्र सभेताय तशेंच करता, कित्याक ती ताची कूड आमी तिचे जिवे सादे. देखून दादलो आपल्या आवय बापाय सांठलो आनी आपले पत्नीक एकवटलो आनी दोगांय एक जातोलीं. ह्या गुटाक खोल समजण आसा. क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक तो संबंद जाता म्हूण हांव सांगूंक सोदतां. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत, तुजी उतरां सासण्याच्या जिविताची. Sui sorves porak, Sui sorves porak, sui sorves porak, sui sorves porak, Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हणे तो सांगता तें कठीण लागता. कोणाच्यान तसले आयकून घेवंक जाय. हाका लागून आपले शीस अशे गुणगुणटात. आपणाच ओस्तोंगी म्हूण जाणो जावन जेजून तांकां म्हणे, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चोडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मोकी जीव दिता. मास कित्याकूच उपकारो ना. तुमकां हांवें सांगल्यान तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मदें विस्वास दवरिनात तसलीं कांय जाणां आसा. कोण कोण विस्वास दवरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो ते जेजू पयलींच तावन जाणो आसलो.
आनी ताणें म्हणें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगर कोणूच म्हजेशी येवंक शकचो ना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण फाटीं सरून गेले आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हणें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमांव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोण आशी म्हूण आमी वेतेल्या? तुजी उतरां सासणीक जिविताची आनी तूं देवान संस्कारलोलो म्हूण आमी सोत मानून घेतला आनी आमकां खात्री आसा. जेजून ताका जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विचून काडल्यात की ना? तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, सुरवातेच्या उतरांनी हांव तुमकां म्हणटालों, जरी तर म्हजे लागीं आनी तुजे लागीं जेजून विचारलें, तुमी वचूंक सोदता? कितें जबाब जातलो आसलो म्हजो आनी तुजो? क्रिस्तांव जावप, जेजूचो पाटलाव करप म्हळ्यार एक व्हड कमिटमेंट, एक व्हड बंधन. आनी हो कमिटमेंट आमी पूर्णपणी आनी पुर्तेपणी जियोंक जाय. वी हॅव टू फॉलो क्रायस्ट इन अ वर्दी एंड कंप्लीट मॅनर. आमकां ही जेजूची शिकवण बरी लागता, ती हांव फॉलो करता, ती म्हाका जेजूची शिकवण आवगोड जाता, तिका कुशीन दवरता. हे भाशेन जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. आनी हो आमचो नियाळ फुडें वचूंक तुमकां एक खरी घडणी सांगता. तुमी जाणा, हालींच टोकियो ऑलिंपिक्स जाले. 1924 ह्या वर्सा असले ऑलिंपिक्स पॅरीस शारांत जालेले आनी त्या टायमार विमानां नासलीं. जरी तर कोणूय खेलगडी एथलीट ह्या ऑलिंपिक्सान वांटो घेवंक सोदता, ताणें तारवान वेचें पडटालें, बापोरान वेचें पडटालें. आनी अशेंच जायते खेलगडी आख्ख्या संवसारांतले बरे आदींच भायर सरून पॅरिसाचे वाटेक लागले. आतां त्या वर्सा 1924 एक नवो स्पोर्ट्स ऑलिंपिकाक स्टार्ट केलोलो. तो म्हळ्यार कॅनो रेस, व्हड्याची रेस. आनी हातून सगळे समजताले आनी जाणा आहले अमेरिकाची टीम जी हा ती जिखतली म्हूण. आतां हे अमेरिकाचे टिमीन एकलो बिल हेवन्स म्हूण खेलगडी वो एथलीट आहलो. आतां तोय तयारी कोत्तालो, ताचेय सपन आहलें, जायती ताणें प्रॅक्टीस तालीम सगळे केले ह्या ऑलिंपिक्सान वांटो घेवंक. पूण जेन्ना तो ऑलिंपिक्साक वचूंक भायर सरपाचो आसलो, ताची बायल जी गर्भेस्त आहली पयलेच फावटी तिका कॉम्प्लिकेशन्स जालीं, जायत्यो अवघडायो जाल्यो तिच्या प्रेग्नन्सीन. आनी दोतोरान सांगलें घोडे वेगया जायत म्हूण भुरगे. आतां बिल हेवन्सा फुडें एक डायलेमा, एक दुविधा, कितें करचें कितें ना करचें. पळय तें वेचे ऑलिंपिक्साक ओ हांवें कमिटमेंट दिला, बंधन जोडला ह्या म्हज्या बायले सोवे, तिका तिचो सांगात करच्या. आनी जायते जाण ताका एके वाटेन सांगता, दुसरे जाण ताका दुसरे वाटेन सांगता. बायलेन बसून ताका सांगलें, पळय तुजी घोची हा, म्हजो सांबाळ कोत्तेली, हें तुजें सपन, तूं थिंगा वच, पॅरिसाक वच आनी गोल्ड मॅडल जिखून घेवन ये. पूण बिल हेवन्स गेलो ना. जेन्ना ही पॅरीस ऑलिंपिक्स जाली तेन्ना कॅनोची रेस बिल हेवन्स नासतना अमेरिका जिखले. इतलेंच न्हय, तेजे ही प्रेग्नन्सी जी कॉम्प्लिकेशनां आहली, दोतोरान सांगलें घोडे वेगया जायत म्हूण, ती फाटीं उरली. आनी जे खेलगडी गोल्ड मॅडल जिखून आयिल्ले कॅनो रेसिंगाक, ते पोत्तून अमेरिकेक पावले. आनी थोडे पत्रकार बिल हेवन्साच्या फुड्यान आयले आनी म्हणूंक लागले, चुचुरे तुजे, तूं जरी तर गेल्लोय गोल्ड मॅडल जिखून येतलो आहलोय, आनी पळय तुजी बायलेची प्रेग्नन्सी पासून डिले जाली. पूण बिल हेवन्सान अहें म्हणलें, हांवें
म्हजे बायलेक लग्न जाता त्या दिसा एक कमिटमेंट दिलोलो, एक बंधन दिलोलो. सुखान तशें दुखान, आडकोडीन तशें खुशालकायेनी तिचो सांगात करूं. आनी हाका लागून हांव तिचे बरोबर ह्या अवघड घडींतांनी रावलो. पोत्तून बसून म्हाका हें कोच्चें पडत जाल्यार हांव तोहेंच कोत्तलो. इश्टानो, जे भशेन बील हेवन्सान आपलो कमिटमेंट आपले बायले सोवे तो जियेलो, तेच भशेन दर एका क्रिस्तांव मनशान बावतिज्म घेतला तेन्ना क्रिस्ताचो खरो पाटलावदार जावपाक एक कमिटमेंट केला, एक बंधन केला. आनी वो आमी जियोंक जाय. आनी वो जियेता तेन्ना उमक्या टायमार हांव बरे भशेन जेजूचो पाटलाव कोत्ता, उमक्यो ताच्यो शिकवण्यो हांव बरे भशेन पाळटा. पूण जायते फावटी आमी आमकां जाय तें चूज कोत्ता जेजूच्या शिकवण्यांतले, जेजूच्या जिवितांतले आमच्या जिवितांत पाळूंक. हें सारकें ना. आयच्या वाचपान या, आयच्या शुभ वर्तमानान सुरवात करुया. आयचें शुभ वर्तमान शेवट जावन हा जुवांवाच्या 6व्या आवेस्वरांतलो. पयलीं जेजून 5000 वयर लोकांची भूक मारली, व्हड मिलाग्र केली. मागीर तो दर्याचेर चलता ह्या आवेस्वरान, मागीर शिकोण दिता हांव जिविताचो उडो म्हूण, मागीर आनीक जायते तांचे लागीं भासाभास कोत्ता. आनी इतलें केलेलें आसतना, ह्यो मिलाग्री आनी शिकवण्यो दिल्या आसतना थोड्या जाणांक त्यो जोड लागतात. थोडीं जाणां सोडून वचूंक सोदतात जेजूक आनी वेतात. कित्याक लागून? थोडीं जाणां घोडी आयिल्लीं फकत जेवण मेवता म्हूण. जेजू मिलाग्री कोत्ता आनी पोटाची भूक मारता. आतां जेन्ना तो मिलाग्री कोन्न नाहलो, ती गेली. थोडीं जाणां तांकां समजना जेजूची शिकवण, अवघड लागता तांकां. आनी कोहे भशेन एक मनीस आमकां आपलें मांस दितलो, आमकां हांव जिविताचो उंडो कहो वांटून दितलो, समजना म्हूण ती सोडून वेतात. थोड्या जाणांक समजता पूण तांकां अवघड लागता, डिफिकल्ट जाता. हे आमचे लागीं जावचें ना तें, हें चिंतून ती आपले वाटेक लागतात. जायतीं जाणां आपआपलें कारण दितात आनी वाटेक लागतात. एक नॅगेटीव रिस्पॉन्स जेजूचे शिकवणेक. दुसरो नॅगेटीव रिस्पॉन्स म्हळ्यार जेजू जाणा आसलो कोण आपल्याचो घात घेतलो आसलो पळय तो. कित्याक? इतल्यो मिलाग्री केल्या उपरांत, इतली शिकवण दिल्या उपरांत बसून एकल्यान देवचाराक आपले सोवे येवपाक जागो दिलो. आनी जेन्ना देवचार आनी ताचे बरोबर पातोक येता, जेजूच्या शिकवण्यांक थिंगा सुवात ना. पूण हे दोन नॅगेटीव रिस्पॉन्स जाल्यार एक पॉझिटीव रिस्पॉन्स हा. पेद्रू हा, उरलेले 11 जाण हा. आनी जेजू येता आनी म्हणटा ते गेले, आपल्या आपल्या कारणाक लागून गेले. तुमी वचूंक सोदतात? पेद्रूकूय आनी दुसऱ्या 11 जाणांक डिफिकल्ट लागताली जेजूची शिकवण. पूण तांणी जेजूची मिलाग्री पळयलेल्यो, तांणी जेजूच्यो शिकवण्यो आयकलेल्यो. तांकां जेजूचेर बावार्थ आसलो, तो देवाचो पूत म्हूण, तो बासायल्लो मेसियस म्हूण. हाका लागून पेद्रू म्हणूंक पावलो, खूंय वेतले हांव आमी, तुजे लागीं आसा सासणीक जिविताची उतरां. हांव आनी तूं जेजूच्या अवघड शिकवण्यांक पाळो दिवपाक पडटा तेन्ना कितें कोत्तलें हांव काय? पळ मारतलें हांव? हो जेजू सरभोंवतणी आमचें जिवीत मांडटलें हांव. आयचे पयलें वाचो जोशुएच्या पुस्तकाचो शेवट. जोशुएच्या पुस्तकान हो इस्रायल पोरजेचो लोक जो बोवाड्यो बांदतालो अरोड्यांत, शेकी बासायल्ल्या देसांत पावलो. देवाच्या आदारांतल्यान ती बासायल्ल्या देसांत पावली. आतां ह्या बासायल्ल्या देसांत थोडो दुसरो लोक आसलो, खानानीत लोक, आमोरीत लोक, आनी तांचे कुडे देव आसले. आतां देवाच्या आदारान हो लोक बासायल्ल्या देसांत पावला, इस्रायल पोरजेचो लोक. देवान तांकां सांगलें, जेन्ना पासून तुमी मांडामेंट पाळटल्यात तेन्ना पासून हांव तुमचेर आशिर्वाद घालीत रावतलो. पयलो मांडामेंट, एकल्याच सर्वेस्परा देवाक भुजात आनी कसले दुसरे देव ना. आनी हो इस्रायल पोरजेचो लोक जेन्ना तांकां जाय पळय तें मेळोन आसलें न्हू, देवा लागीं मागल्या उपरांत, यावे लागीं मागल्या उपरांत, ती मागीर ह्या कुड्या देवा सरशी वेताली, तांकां बलिदानां भेटयताली. हाका लागून तांकां सगल्यांक एकठांय कोत्ता जोशुए शेकेम मुडलेले सुवातेर आनी विचारता, सांगात म्हाका, आयज सांगात म्हाका,
तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा कोत्तेल्यात ओ कुड्या देवा फाटल्यान वेतेल्यात. तुमकां जाय तो तुमकां जाय तेन्ना देवाची तुमी सेवा कोत्तात, तुमकां पुटवना तेन्ना तुमी आनीक खूंय वयतात. सांगात आयज कितें कोत्तेल्यात पळय ती. आनी इस्रायल पोरचेचो लोक जोशुएक भास दिता आनी म्हणटा, वी वील ऑलवेज सर्व द लॉर्ड. आमी सदांकाल देवाच्यो आज्ञा पाळून ताची सेवा कोत्तेल्या. हांव आनी तूं कितें म्हणटलो आसलो काय? आनी आयचें दुसरें वाचप न्हू, फॅमिली रोल्स बागेवन पावलो एफेसकारांक बरोवन, दर एका मनशाक एक फामिलीन एक खिरीत कार्य आसा, एक खिरीत रोल आसा म्हणून उगडास कोत्ता. आयज तो खबर कोत्तालो घोवाचे आनी बायलेच्या संबंदाचो, आनी म्हणटा जो संबंद घोव बायलेच्या मोगा मदें आसा तो म्हजो मोग पवित्र सोबे मदें, म्हजो मोग म्हळ्यार जेजूचो मोग पवित्र सोबे आसा तो दाखोवड कोत्ता. कितें सांगूंक सोदता बागेवन पावलो, तुका तुजे फामिलींत एक रोल आसा, एक भुमिका आसा. तुका सोसायटीन एक रोल आसा, एक भुमिका आसा. ती जेन्ना तूं बरे भाशेन पाळटाय, खरो क्रिस्तांव, खरो जेजूचो पाटलावदार म्हूण दाखयताय. तुरायच्या दिसा ह्या नियाळा सोर भोंवतणी थोड्यो वस्तू तुमचे उंटयेन उडयता इश्टानो, फायद्याक पडटा घेवच्यो. पयले सुवातेर जायते फावटी हांव तुमकां विचार कोत्ता, एम आय अ क्रिस्टियन ऑफ कन्विक्शन ऑर कन्विनियन्स? म्हळ्यार हांव जेजूचो पाटलाव खरेपणी कोत्ता, ओ म्हज्या आवय बापायनी म्हाका धाकटुलो आसतना बावतीस दिलोलो, हांव आतां कितें करूं, क्रिस्तांव न्हू, हांव जियेतां. इश्टानो, एका क्रिस्तांव मनशान जेजूच्या पाटलावदारान अशें करूंक जायना. मागीर कसल्योय आडकोडी आयल्यो न्हू, हांव जेजूचो पाटलाव करपाचो सोडटलो, हांव घडये क्रिस्तांव धर्म सोडचो ना, पूण म्हज्या जिवितान जेजूच्या शिकवण्याचें पाळप जावचेंच ना. थोड्या जाणांक थोड्यो जेजूच्यो शिकवण्यो अवघड लागता. कोश्टांनी देवाचेर बावाड दवरप, म्हाजेर आड चूक केलेल्यांक बोगसप, आनी ह्यो शिकवण्यो हांव पाडिना. दुसऱ्यो आहा पळय त्यो, म्हजे लागीं घडटा पळय त्यो, म्हाका लायक जाता पळय त्यो, त्यो पाळटा. जेजूचो खरो पाटलावदार तो आपल्याक चूज करिना. जेजूच्या जिवितांतले, जेजूच्या शिकवण्यांतले कितें विचून काडपाचें पळय तें, तो जेजूचेर नदर मारता आनी ताचो पाटलाव सगल्यो ताच्यो शिकवण्यो आपल्या लागीं घडटा ते भाशेन वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करता. हांव जायते फावटी तुमकां म्हणटा, अ सेंट इज अ सिनर हू नेवर स्टॉप्स ट्रायंग. कोण जावन हा एक भाग्यवंत मनीस जो प्रयत्न करपाक, भाग्यवंतपणी जियोंक केन्नाच बंद करिना. हांव म्हणना जेजूचो पाटलाव कोत्ता आसतना सगलें आमचे लागीं इजी जातलें, इजिली जेजूचो पाटलाव करूंक जातलो ना. अवघडायो जातल्यो, केन्ना केन्ना हांव पडटलो, केन्ना केन्नाय जावचो ना, पूण म्हजें मन तरी सारकें आसूंक जाय. कित्याक जायत्या जाणांचें आमचें मन न्हू, म्हाका भुरगेपणी बावतीस दिलोलो आसा, तें इट्स व्हेरी डिफिकल्ट तें पाळपाक, तें जायना. तें हांव देव न्हू, हांव जेजू न्हू, तें सगलें पाळपाक म्हज्या जिविताक हांवें आनी तुवें प्रयत्न करूंक जाय इश्टानो. नाजाल्यार हांव आनी तूं त्या जोम्यांत आसतली एक एकलो गेलो. जेजूक सोडून ताच्या फाटल्यान इतली जाण उरपो जातली, 5,000 वयर लोकांची, एक एकलो गेलो, आपआपलें कारण दिवन गेलो. तोहल्या जोम्यान, त्या जोम्यान हांव आनी तूं आसतलो, जरी तर हांव जेजूचो खरेपणी पाटलाव करूंक प्रयत्न करिना. दुसरे सुवातेर पळयात, जरी तर आमी जेजूची खरी पाटलावदारां जातलीं न्हू, आमी म्हणूंक पावतलीं, सोमया खंय वचूं आमी, तुजे लागीं आसा सासणीक जिविताची उतरां, पातोक आमच्या जिवितांतले आमी काडूंक जाय. जेजूचो घात घेतल्यान देंवचाराक आपल्या जिवितान येवंक दिलो, आनी हाका लागून देंवचारान ताका वापुरलो जेजूचो घात घेवपाक. कोण तो तूंय जाणा, हांवूय जाणा. आतां जेन्ना आमी पातका आड झुजतांव, ताळण्या आड आडजुजतांव, अवघड जाता आमचें क्रिस्तांव जिवीत, डिफिकल्ट जाता आमचें क्रिस्तांव जिवीत. हे ताळणे आड झुजलो, देंवचार म्हाका नाडटा, आनीक बरी आनीक ताळणी घालता, हें घडटा तें घडटा, आनी मागीर हांव कांसार जावन सोडटा हें.
आनी जेन्ना सोडटा तेन्ना पातोक ह्या देंवचाराची ताळणी म्हज्या जिवितांत रिगता आनी हांव घोडये लेझी जाता, आळशी जाता. हांव घोडये संतोसता येत्या पातकान. हांव घोडये म्हणटा अरे आसूं पळय तेन्ना झगडटालो तेन्ना कितले डिफिकल्ट जाताले क्रिस्तांव जिवीत जिवंक. म्हाजें आतां बरो आहा, आतां कांय जायना. जायत्या जाणांक खबर पासून ना आपूण पातोक कोत्ता म्हूण. जायतीं जाणां पातोक कोत्ता म्हूण जाणा, पूण तें सगलें सारकें कशें चलता. कोहली जेजूची पाटलावदारां काय आमी? सैतानाक आमचे भितर रीग दिले आमी. सैतानाची ताळणी जी येता तातूंत पडलो हांव. इश्टानो पातकाळ झुजूंक प्रयत्न करुया. सैतानाक आमच्या जिवितान भितर सरूंक दिवचें न्हू. जे भाशेन जेजूचो घात घेतल्याच्या जिवितान तो भितर सरलो. आनी शेवटाक पळयात इश्टानो, पेद्रून म्हटलें सुमया हूंय आमी वेतेल्या. तुजे लागीं आसा सासरी जिविताची उतरां. क्रिस्तांव हें उतरूच पळयात. क्रिस्त हांव म्हळ्यार हांवें म्हज्या जिवितान क्रिस्ता भाशेन जायत रावंक जाय. एक्सेप्शन ना. हांव शिकोंक ना फादर, हांव धाकटुलो भुरगो फादर, हांव पळय जाणटो जाला, हांव दुयेंत हा, हांव एकसुरो जियेता अहें आनी म्हणप ना. म्हाका देवान जी देणी दिल्यात म्हजे कुयेती पोरमोणे हांवें म्हज्या जिवितांतल्यान क्रिस्ताक परगोट करूंक जाय. पूण हें घडटलें केन्ना? जेन्ना हांव पुर्तेपणी इन अ वर्दी मॅनर आनी पूर्णपणी जेजूच्यो सगल्यो शिकवण्यो म्हज्या जिवितान वेव्हारान घालूंक पावतलो. आनी तेन्ना जेन्ना जरी तर जेजू आयलो आनी म्हाका विचारलें पळय ह्या समाजांतलो चडसो लोक म्हज्यो शिकवण्यो सोडून गेलो, तूंय वचूंक सोदताय? हांव छाती फुलोवन म्हणोंक शकतलो, तूं छाती फुलोवन म्हणोंक शकतलोय कितें? खंय वेतलो हांव सोमया. जिवीतभर हांवें तुज्यो शिकवण्यो पाळूंक प्रयत्न केला, कित्याक म्हाका तुजेर बावार्थ आसा, कित्याक हांव जाणा तुजे लागीं सासरीक जिविताची उतरां आसा म्हूण. आनी हाकाच लागून आसा न्हू आमी ह्या संवसारांत. हाकाच लागून हे मिसाचे बेटेक आयल्या न्हू आमी. हाकाच लागून आमी बरें जिवीत जिवंक प्रयत्न कोत्ता न्हू, कित्याक आमकां जाय शेवटाक सासणाचें जिवीत. आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जाणें विचारलें पेद्रू लागीं, तूंय वचूंक सोदताय वो तुमीय वचूंक सोदताय? म्हजे लागीं आयज विचारता, तुजे लागीं आयज विचारता, तुमीय सांडून वेतात म्हज्यो शिकवण्यो? पुरतो ताका जबाब दिवंक उंड्या सोऱ्या रुपान तो ह्या आल्तारार येता आसतना धर एकल्याक आमकां कुरपां आनी बोड मागुया. उबी रावया. सतमंता देवाक सतपदवेदार बापा, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक तशें एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवेत समावलो, अंकवार मरे थंय सोलमलो, पोस पिला ताका कडेन कोस सोंसले, ताका कुर्सा सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सतपदवेदार देवपाच्या उजव्याक बसला, तुयतान शिव्या आनी मेल्ल्यांची मुसली करून येतलो, सतमंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठार, पातकांचे भोगसणे, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताच्या अनुभवांतल्यान आनी देखींतल्यान आपणाचेरूच चड पातेतोल्या समाजाक देवाच्या बोलाची पदवेची आनी शक्तीची वळख दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता तुका. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपूण ह्या संवसारांत 2 दिसांचे वाटसूर म्हूण वळखून घेवन परजेची बरे तरेन निगा घेवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता तुका. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणे कोता
आयज जायतीं जाणां उदरगतीच्या उंचल्या पावड्यार आसा. असल्या मनशांनी देव आपणाच्या गिन्याना आनी जाणवाये परस व्हरतो हें सोत मानून घेवंक आनी समजूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयज जायते जाण आपल्या कश्टां आनी आडकुळी वेळार आपणाचो भावार्थ आनी विस्वास सोडून दिता अशें दिसता. असल्या मनशांनी देवाचेर पातयेवंक आनी धिरान आनी बळान सगळ्या वायटांक फुडो करूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सोद पदवेदार देवा बापा, ल्हानवीक मनान आनी कालत्या कालसान कांय आमच्यो गोरसो आमी तुजे मुखार दवरल्यात. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. गीत घेऊया C14 पेज नंबर 34. देणी आमची बेटो खाता. आमची काळजां तातून घालता. आमची मोना तू करपिता. स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता. म्हज्या भवा भयणानो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता दुसरें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पोरसेबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा एकीच बोलये वरवीं आमकां तुजी आपणायलोली पोरजां तुवें करून घेतली. दयालपणी तुजे पवित्र सभेक एकवटांत आनी शांतींत सांबाळ. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्वकाली आनी सर्वथांय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो, जिवीत नवें. आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली. आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा समेस्तांक जिवीत सासणांचे. आपल्या मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची. देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Powiedz, powiedz, powiedz do baracu सर्वेस्पोर तू. Powiedz, powiedz, powiedz do baracu सर्वेस्पोर तू. Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका सर्वेस्पोराचे नावे येता. येता ताका सोय. O sorgi, tuka soy. बापा, cross सुपवीत
तूं सगल्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी खरोखर आपलेच कुशेन कोश्ट मरण ससूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान थंय वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचेर रगत पातकांचे बोगसोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बावळताचो गुटपुरगो ठुया. सुम्या जेसू आमी ओंडोकाता आनी एकाशीतले पियेता. तितलेच फावटी तूं वैभवायसोर आमी तुजें मरण परगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भवा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची बरी भलायकी मागतल्या गोन्साल्वीस कुटुंबाची आज जी कोण आपलो वाडदीस समरमतात, लग्नाचो दीस मनयतात तांची, दुयेंत आसलेल्यांची, जिना आनी पिंपलवाडो सॅक्टर वानान रावतेल्यांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमची गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माय संगती, तिचो पोती बागयोन सुसे, बागयोन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सुगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटोय रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चलयांक बक्षितांव तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां थायलें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय
ससनच्या ससनांक आमेन. सुम्याची शांती सदनकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिले संसाराचे पाप कातले आमची कागलूत कोर. देवाची शिले संसाराचे पाप कातले आमची कागलूत कोर. देवाची शिले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगली सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जायतीं आमची भावणां यूट्यूबाचेर ह्या मिसांत माटो घेतात. तांचे पासो ते ओथमीक कम्युनियाचे मागणे करूया. म्हज्या जेजू, म्हज्या जेजू, भोव पवित्र भोव पवित्र संस्कारान संस्कारान तूं सोद्दां तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस सगल्या वस्तू परस तुजो हांव तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू. मोग करता जेजू. आनी तुका आनी तुका म्हज्या ओतम्यान म्हज्या आत्म्यान शेवूंक शेवूंक हांव आशेतां. हांव आशेतां. ह्या वेळार ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत मास रगत म्हज्यान म्हज्या शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओतमीकपणान तरी ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांतूच असलोल्या परी असलेल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां. वेंग मारतां. आनी सगलोच सगळोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटता. एकवटा. तुजे सोरशिल्लो तुजे सोशिलो कोडसरून कोडसरून म्हाका म्हाका कधीच कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. बोसात. आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्या ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. सर्गीच्या बापा, तुवें काकलुतीन आमकां दिल्लें जेजूचें मांस आनी रोगोत आमच्या पिडीस्त ओतम्यांक भरपूर भलायकी दिवं आनी सगलें आमचें जिवीत तुका मानता तसलें जावच्या आमच्या काळजांची उर्बा अदीक अदीक वाडोय. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसात. गेल्ल्या आयताराक तुमचें धर्मदान जालां 20,230 रुपया. रुपीज 20,230 काळजाचे खोलायेन थावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता. कलेक्शन बॉक्सान गेल्ल्या आयताराक कोणें गरिबां खातीर घातलेले 2,000. फुडल्या सुबानांत मिसा फुडल्या आयताराक मिसा 28 तारखेर सोनवार 6 वरांचेर संडे एंटिसिपेटेड मीस कास्तेलवाडो सेक्टर 1 आनी माउंट मेरी. 29 तारखेर 29 ऑगस्ट सकाळीं 6:30 वाजता कास्तेलवाडो सेक्टर 2 आनी पिर्णी. 7:45 वाजता पिंपलवाडो सेक्टर 1 आनी जिना. आनी 9 वाजता पिंपलवाडो सेक्टर 2 आनी सांत बोले. सायबीण मांयच्या जोल्माची परब 8 तारखेर सेतेंब्राची. नोवेना सुरू जातात आगोस्ताचे 30 तारखेर. सांचे 5:30 वरांचेर गायन करून आमी तेर्स कोत्तेल्या. डिस्टन्स दवरून आमी कम्युनियांक डिस्टन्स दवरता ते भाशेन आमी फुलां घालतल्या आनीक सायबीण मांयक आमी मान दितल्या. आतां 3 सॅक्टरांक ह्या नोवेनाच्या मिसांक घातल्यात. 12 सॅक्टर आहात आमचे. ह्या निमितान सगल्यांक 2 पावटी तरी येवपाक नोवेनाच्या मिसाक मेळटाच. त्या भायर सकाळीं दिसपट्टी आमचे मीस जाता पळय तेंय एक नोवेनाचें मीस कशें जातलें. 6:15 आमी तेर्स कोत्तेल्या.
कोणें फुलां हाडल्या जाल्यार हेच भाशेन डिस्टन्स धरून आमी फुलां घालतले हांव आनी मागीर मिसाचे भेटेची समोरमणी कोत्तले हांव. आतां हुंयचो सॅक्टर हुंयच्या दिसा आहा नोवेनाच्या सांजच्या मिसाक तें हांव तुमकां ह्या दिसांनी तुमच्या ग्रुपांचेर हो फुडल्या आयताराक पूर्णपणी सांगतलो. ह्या दिसांनी आमी कलेक्शन कोत्तले हांव आनी तें कलेक्शन दोतोनीच्या वावरा खातीर वेतले जे भाशेन आमी करीत आयिल्ले आसा. फाल्यां ब्लड डोनेशन कॅम्प आसा विलेज पंचायत हॉलान सकाळीं 9 ते दनपारचे 1 वाजता. ऑर्गनायज कोत्ता CFS चॅरिटीज. घडटा जाल्यार तुमचे लागीं रोगोत दियात आनी गरजेवंतांक आदार दियात. पंचायत कोडीत करूंक लायता की 23 तारखेर आगोस्ताचे 23 ऑगस्ट सोमारा दीस ऑन मंडे सकाळची 10 ती सांजची 4 पासून वॅक्सिनेशन ड्रायव्ह आसतलो म्हूण. इश्टानो तुमी जाणात कोवीड आजून काबार जावंक ना. मातशें उणें जालां खरें पूण तुमी आयकलां आसतलें सरभोंवतणच्या आमच्या वाठारांनी आमच्या गांवांत घोडे आजून आमी जाणा आसलेली केस ना पूण सरभोंवतणच्या गांवांनी वाठारांनी आसा. तर मातशें चोत्राय सांबाळीत रावात. पूण डेंगीच्यो केसी वाडल्या आनी आमच्या गांवांत जाल्यार डेंगी जायते पावटी जाता. जेंगी कोही जाता तें तुमकां सांगपाचें गरज ना पूण मातशें चोत्राय दवरात. उदक नितळ उदक पासून एकठांय करून दवरी नाकात धांपी नासतना. आतां हें सांगता आसतना जायत्या जाणांनी शिमित्रीन प्लास्टीक घातलेलें आसात. कार्पेट न्हू आं, कार्पेट न्हू, प्लास्टीक घातलेलें आहा बेश्टें धोये प्लास्टीक घातलेलें आहा. ताचेर पावसाचें उदक एकठांय जाता तेंय डेंजरस. तर मागता कोणाच्या फोंडाचेर कार्पेट न्हू प्लास्टीक हा बेश्टें जाल्यार तें मातशें वचोन काडचें कित्याक जायतो लोक आपल्या मेल्ल्या भेट करूंक शिमित्रीन वेता. आतां हांव हिंगा येयल्यार सुमार 3 वर्सां मायज जालीं पूण म्हाका दिसता ह्या 3 वर्सांनी 30 दीस पासून तो लँडलायन फोन आहा तो आमचो चलोंक ना. ह्या निमितान जायते पावटी कोण भायली आहा पळय ती आमच्या किरणाचेर पळोवन आमची डायसिसीची डायरेक्टरी आहा ती पळोवन लँडलायनीचेर फोन मारता आनी तांकां तो सदांच एंगेज येयलोलो सदांच बॉन आसलोलो मेळटा. तर ही लायन आमी आतां बंद कोत्तले हांव आनी आमी ऑफिसाक एक नंबर घेतलोलो आहा. हो नंबर किरणाचेर येतलो. त्या भायर ग्रुपांनी तुमच्या फाल्यां म्हटल्यार तुमकां सगल्यांक गमतलो. तर ऑफिस आवर्स तुमकां कितेंय जाय जाल्यार ह्या नंबराचेर तुमी फोन कोच्चो. ह्या सुमारान तुमची मोगाची भेट इगोचे खातीर सांत बोळ्यांतल्या एका भावान दिल्यात 2,500, एके ओस्तोरेन दिल्यात 10,000, माउंट मेरींतल्या एका भावान दिल्यात 5,000, पिंपलवाड्यांतल्या एका भावान दिल्यात 10,000 आनी कोमिन्यावांच्या एका सुपुल्ल्या भुरग्यान इगोजेच्या धर्मीक वावरा खातीर दिल्यात 15,000. खालसाची खोलायेन थावन तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता आनी सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर तांच्या वावर धंद्याचेर कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घातल्या पुरो म्हूण मागता. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां जेजूक आमच्या काळजान आमी शेवतले हांव भावार्थान ताका शेवुया माणसुगेन डिस्टन्स धरून आनी आयतार जाल्ल्यान कलेक्शन बॉक्स आहा तितून तुमकां कितें घालूंक दिसता तें घालचें.
Gidgeuya D32, page number 64. Devautor mogan geta, devaujo modur vanta, toshizanka favosali, eruideni watunami, sata bapa purgituci, sata kuri babuin sogli. Satang Bapa Burgituci, Satang Kuri Babun Soli, Mokawato Sata Misa, Sota Goran, Sota Gawan, Domdo Muslim Betoneto, Uswaramcha Shivitato. Sata Pritwir Sakshi Devo, Sata Sorgar Sontos Tuso, Sata Pritwir Sakshi Devo, Sata Sorgar Sontos Tuso, Bukit Lagoon, Pidik Lagoon, Baboy Rotat, Duki Budun. Solyayami sonsar fulung, duka pusun kalsa busun, kurci buta pangrun nesun, borvashachi diuli petung, kurci buta pangrun nesun, borvashachi diuli petung.